Today, 20th April 2024, the skies opened and the rain came pouring down. As we were rushing to Panjim, कित्याक आज स्क्रुटिनी आशिल्ले नॉमिनेशन फॉर्म्साचे पणजे पावपा आशिल्ले. इतलो पावस पडलो वाटेर आनी आमचो दुबाव आशिल्लो तो पावस पडटा तेन्ना रस्ते बोतले उदकांनी तेंच जाला. पयलीं पर्वरी पावले तेन्ना सर्वीस रोडाचेर उदक भरून आशिल्लें. तुमी पळयतले कितको उदक भरला तें. लोकां त्रास जाताले गाडी घेवन वचपाक. एक गाडी पासून बंद पडली थिंगा. फुडें आमी मांदोबी ब्रिजीको पावले तेन्ना पोन्ना मांदोबरी ब्रीज आमी केन्ना आयकलो ना, केन्ना पळयलो ना तें उदक इतींग बत्ता म्हूण. इतलो फ्लडींग जालें, गाडये हाफ पासून थिंगा अर्द गाडी पासून भरले उदकान आनी थोडे गाडी टर्न मारून वयताले परत. तुमी पळयात हिंग देंवटी आसा, उदक भायर सायडीन वचपाचें म्हूण ब्रिजी उदक गेलें, थिंग शिरकलें उदक आनी तुमी पळयतले हें केसो तें उदक कितलें उदक भरलें तें. पणजे पावले, पणजे स्मार्ट सिटी म्हणलोलें. हांवें कितले पाटी सांगलां हें काम कंप्लीट जाले पासून पणजे बुडटलें. आतां काम कंप्लीट जालो ना. स्मार्ट सिटीचें काम फकत चोरयाचें काम. चोरपा भोंवतात आनी स्मार्ट सिटी म्हणटात. फूल इंडिया, फूल देश चोयतो. 2015 व्हडले आवाज केल्ले स्मार्ट सिटी आयडेंटिफाय कोतले म्हूण. व्हडले लिस्ट काडले. एक शहर आहा ते सेलेब्रेट कोत्ताले ते आमचे लिस्टान पावले मीन स्मार्ट सिटी जावपाक. पणजे पासून एक सिलेक्ट केल्लो. पणजे इतलो ब्युटिफूल सिटी. पणजे तो सिटी हांव जालो थिंगा आनी पणजे केन्ना प्रॉब्लम नाशिल्लो. चड डेवलपमेंट जालें तेन्ना 18 जून रोड फ्लडींग जातालें. दुसरे जाग्यार केन्ना फ्लडींग अशें करून जायनासलें. आतां पणजे बुडपा लागले. बुडपा कित्याक पासत? हे सरकारा पासत. हे लोक येतात ते तुका आनी म्हाका सांगतात डेवलपमेंट म्हूण. डबल इंजीन म्हणटात, ट्रिपल इंजीन म्हणटात. कसलें इंजीन ना. ही इंजीन फेल. इंजीन सामकी बुडली, पणजे बुडली. हे अशें करून हे डेवलपमेंट म्हणटात. कोटेनी पयशे गटरान वयतले. कोटेनी पयशे काबार जातले लोकांचे, तुजे आनी म्हजे पयशे. हे BJPन आतां कित्याक तेंगे मॅनिफेस्टोन स्मार्ट सिटीचे कित्याक उलयले नात? लॉस जातले म्हूण. कित्याक स्मार्ट सिटी आतां शोकेस करपाक दाखोवपाक जालें म्हूण डेडलायन काबार जालो आनी आयज पासून स्मार्ट सिटी 2020 जावपा आसलो ती आयज पासून ती स्मार्ट सिटी जाली ना. हांवें पासून वाचलां स्मार्ट सिटीज आर ड्रावनींग म्हणलोलें. आमचे स्मार्ट सिटी आमचे देशान आहात तेय बुडटात. ते कित्याक म्हूण कन्सल्टंटांक घातात ते. कन्सल्टंटां इतले फारीक कोत्तात. कसले कन्सल्टन्सी ते हांव नेणा म्हूण एक पाटी आरोप केल्लो आनी हांवें सांगलें ते कन्सल्टंट आहा ते काडपाचे. कन्सल्टंटां इतले पयशे फारीक कोत्तात. तांकां पासून पर्सेंटेज मेळटा कामाचे. लाखांनी आनी कोटेनी कन्सल्टंटां फारीक कोत्तात. ते पयशे बेश्टे वेस्ट जातात आनी अशें करून रिजल्ट आतां पणजे बुडले. हें स्टार्टींग आनी आतां BJPन रिस्पॉन्ड करपाचें. हें स्मार्ट सिटी हें इज सिंकींग. स्मार्ट सिटी हॅज कोलॅप्स्ड. आतां BJPन रिस्पॉन्स करपाचें आनी म्हाका आन्सर दिवपाचो. पयशे खंय गेले आनी स्टेटस कितें ते म्हणटात बाय 30th मे काबार जातले. तुमी गॅरंटी दितात. मोदी की गॅरंटी म्हणटात. तुमी गॅरंटी दिवपा जातात की आतां तुमचें काम काबार जाता तेन्ना हें स्मार्ट सिटीचें तें पणजे बुडचना म्हूण पावसांनी. हो मुगे चॅलेंज तुमकां.